नाम सर? सर नमस्कार सगळ्यांक हॅपी दसरा. आयज हांव म्हाजें नांव प्रणेश बोरकार. हांव एक वास्को डेपोचो कदंबाचो ड्रायव्हर आनी हे म्हाजे सगळे वांगडी. आमी आयज आयला हांगा वास्को पुलीस स्टेशनार एक मनशाचेर कंप्लेन दिवपाक. तेजें कारण इतलेंच की आयज एक सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट येयल्लो, तुमी पळोवंक शकतले. In 2019 to 2024 17 killed in KTC bus mishaps. ते म्हणटू जालें, ती वर्सां जालीं. आनी तेजे वयल्यान कमेंट स्टार्ट जाले आनी हितून एक मनशान वायपर चार्ली म्हूण एक मनीस आसा, तेणी एक सारको सामको बुरसो कमेंट दिलो, जो आमकां दिलो. जो आमचे ड्रायव्हर्स, आमचे कडेन मिस्टेक जाता, आमी मानता, चुकता, कितें गाडी लागता, कितें वयर सकयल जाताच. आमकां कितें म्हणल्यार आतां इतलीं वर्सां जालीं हांव गाडी चलयता, म्हाजे वांगडी आसा तेवूय गाडी चलयता, मिस्टेकी जाताच. आमी कितें म्हणल्यार आमकां कळटा, सोंसून घेतात. पूण कितें जालां, हेणी कितें केलें, वायपर चार्ली म्हूण कोण आसा इंस्टाग्रामार, तुमीच पळोवचें कसो कमेंट केलो तो, जर तुमकां दिसता जाल्यार. आमचे आवयचेर म्हणल्यार आमच्या फॅमिलीचेर येयल्या. आमी कितें म्हणटा, आमची चूक जाता, ड्रायव्हर जावं कंडक्टर, तुमी कितें म्हणटा आमी समजून घेता, मानून घेता, पूण अशें आमच्या फॅमिलीक इनवॉल्व करूं नाका. सो आयज आमी सगळे वास्कोचेच, आमचे थोडे एक 15-20 जाण भाव एक जाले आनी कंप्लेन दिवपा आयले हेचेर. वास्को पुलिसांक तेजेर कंप्लेन दिल्या. सो आतां म्हाका दिसता की आमचे सर PI Kapil Naik हेजेर कितें तरी एक्शन घेवची आनी ते भुरग्याक हांगासर आपोवचो. आनी तेणी जशें आमकां सोशल मिडियाचेर जें आमचें हें काडलां, लज काडल्या, तशी तेणी मिडियाचे थ्रू आमच्या सगळ्यांची माफी मागची. सगळ्यांक कितें म्हणटा, सगळ्यांक तेणी आमची सोशल मिडियाचेर लज केली अशी आवयच्या वयल्यान गाळी दिवन, तशी तेणी सोशल मिडियाचेर न्हू हांगा येवचें आनी आमची चूक मागची, अशें आपूण परत करचो ना म्हणून. हे सगळ्यांक फुडें कळोंक जाय. मिस्टेक जाता सगळ्या कडेन, ना न्ही, पूण अशें न्ही आमच्या पेरंट्सांक, आमच्या फॅमिलीक इनवॉल्व करूं नाकात. आमी भरपूर काम करता, आमकांय खूब त्रास जाता. थोडे कितें म्हणटले, ना कदंबा ड्रायव्हर अशें चलयता, तशें चलयता, फास्ट वयता, कितें पळयना, आमची गाडी लोड आसता. थोड्यांक कितें आसता, कामार टायमार पावता, ते प्रेशर आमचेर आसता. थोडे म्हणटा पावय मरे बेगीन, थोड्यांक स्लोय गेल्यार त्रास जाता, ते अंडरस्टँड जावन थोड्यांक कामार टायमार पावपाचो प्रेशर, आमचेरूय तो प्रेशर. सो आमकां तें पळोवन चलोवचें पडटा. सो तुमी अंडरस्टँड जातले गोंयचे लोक, अशें दिसता म्हाका की आमचे प्रॉब्लम समजून घेयात. आनी असले हे कोण वायपर चार्ली बिल्ली म्हूण कोण आसा पळय इंस्टाग्रामाचेर, तांकां मातशें अशें करा. आमचे आमचेच न्हू, दुसऱ्या डिपार्टमेंटाची खूब इज्जत काडटात लोक, पूण अशें फॅमिलीक इनवॉल्व करूं नाका, हीच म्हाजी रिक्वेस्ट. आतां कितें म्हणणें तुमचें, फुडें कितें? फुडें कांय ना, PI Kapil Naik सरान ताका आपोवचो हांगासर आनी ताका आमची हांगासर आपोवन ताका एपोलॉजी, तेणी आमकां चूक जाली म्हूण तेणी आमकां सांगपाक जाय. जर अशें जायना जाल्यार आयज आमी फक्त वास्कोचेच येयल्या, आमचे फुडें मडगांव डेपो आसा, पर्वरी डेपो आसा, जावं पणजे डेपो आसा, बाकीचे स्टाफ ड्रायव्हर म्हणटकीर सगळे ड्रायव्हर येयले, तेणी हें सोशल मिडियाचेर घातलं, ड्रायव्हर म्हणटकीर सगळे ड्रायव्हर येयले. सो सगळे जर ड्रायव्हर एक जावन गेले, आतां कांय ना, मातशें कमी आसा मेजोरिटी, पूण कितें जालां, आयज दसऱ्या कारणान सुटी आसा आनी थोडे आमचे ऑन ड्युटेरूय गेल्ले आसा. सो सगळे जाण पावना, आतां आसा तितलेच आमी हांगासर येयल्या. सो तेणी मातशें चिंतचें आनी सरान मातसो तेका बेगीच्या बेगीन आपोवन तेणें चूक तेजी एक्सेप्ट करपाक लावची, त्यो बीन मिडियाच्या थ्रू. आमकां अशें नाका की तो येवन गेलो, तशें नाका, तेणी येवपाचें आनी मातशें क्लियर करपाचें की आप चूक जाली म्हणून. अशें आमकां गाळयो आमच्या पेरंट्सां वयल्यान बीन नाका. सारकें.